क्रिस्ताते म्हज्या भोवमोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, तुमकां समेस्तांक सांज उसेचें सौर कामेल्यांचो पात्रोण ह्या सांताचें भगवन कुटुंबाचो वडील सांज उजे बाप जेजूचो पोस्को बाप ह्या सांताचें फेस्त हांव मागतां आनी ताची बेसांवान ताचें प्रेरण आमकां समेस्तांक लाभों दी म्हणून आशेतां. भाव भयणीनो, मेयाचो पयलो दीस सांज उजे बापाक पेटोवन दिला आनी सौर कामेल्यांचें फेस्त ह्या उडासाचो एक संभ्रम आमी करता. म्हळ्यार हर एक काम देवाचें एक योजन आनी देवा सांगाता वावुरचें आमचें एक भाग आनी आमकां ताणें दिवचें एक देणें म्हूण येता. तें काम आमी कशें करता, तें काम आमी कशें आपणायता, हें आमी सांज उजे आमच्या पात्रोण बापा सांगता. ताच्या मुखांत्र ताच्या जिणेच्या लिसांव मुखांत्र आमी शिकयत आनी तांचो प्रेरण जोडयत. थोड्यांक गद्याचीं कामां, गोट्याचीं कामां, दिसपडटीं ल्हान आयदनां धुवचीं कामां, घर साफ करचें, ह्या एकाकूच नितळ करचें, ह्या नणयेक इल्लो उसो करचो, ह्या घरांत हेर कामां सिटीन जालीं जाल्यार जावंक पुरो कप्पां प्लेटी भितर व्हरच्यो, हे पप्पा मम्माक इल्लें हेल्प करचें, कुजनां जावं दी, इल्लें रांदवय शिंजूंक जावं दी, इल्लीं वस्त्रां सुकोवंक घाल्लीं तीं काडचीं, ह्या पिळणां सुकोवंक घालचीं. पूण आज कालच्या तरणाट्या भुरग्यांक सभारांक हें नाका आनी सभार करूंक आवय बापूयत सोडिनात. तांकां ट्युशनां आनी तांकां कितें कसले नवे नवे कोर्स, डान्स आनी जीम आनी स्विमींग आनी कितें फुडें आसता. पूण दिसपडटें काम करूंक ल्हान संगती मुखांत्र आवय बापायक कुमकेचो हात दिवंक आनी अशेंच समाजांत आमी कुमोक दिवन समाज बांदून वाडूंक आज काल आमी तितलें भुरग्यांक शिकयना. पयशे जायते विबाडटा, खर्च करता आनीक कसल्या कोर्सा मुखांत्र तांणी बारी स्मार्ट आनी शायनींग जायचें, आवटस्टँडींग जायचें म्हूण चिंतता. पूण वावर करूंक भोवसो फाटीं. वय आज काल भुरगीं सगळीं कंप्युटरान करतात या मोबायलान करतात, सगळें तांकां कळीत आसा म्हूण चिंतता. हें केवळ जिणेचें एक भाग. मॅन्युअल वर्क हाता मुखांत्र आमी जायतें वावरूंक आसा, कित्याक देवान सगळो संवसार रचलो आनी तुका आनी म्हाकाय रचलें ह्या हाताच्या मोगाळ हाता मुखांत्र आनी तांचेर ताणें हात उबारून आशिर्वाद दिलो. तर भाव भयणीनो, आमचीं हर एकल्याचीं कामां देवान आशिर्वादीत करूंक आसात. त्या देखून खंयचेंच काम ल्हान मेळ्ळें आनी तसलें आनी असलें म्हूण आमी केदींच चिंतचें नाका. ट्रेनीर रावटी हांव पैंग करतलों पयलें. फाटल्या दिसांनी हांवें हांगा अरुणाचल प्रदेशांत एक फावटी पैंग केलें. थोड्या फावटी आमकां ट्रेनींत बाथरूम तितलें नितळ दिसना, मेळ्ळें आसता आनी आमकां राग येता, कोण कितें असलें सोंड येतात म्हणून. तें चिंतून करगोन रागान बसच्या बदलाक हांवें इल्लें उदक काडचें, इल्लें उदक शिंपटावचें, या तें उदक स्प्रे करचें, गन नासल्यार तातूंत इल्लें उदक मारचें, काकूस इल्लो नितळ केल्यार म्हाकाय बरो जाता आनी दुसऱ्यांक एक ल्हानशी सेवा जाता. भावा भयणीनो, हांव आतां थोडो तेंप आराम करनासा म्हज्या भलायकी खातीर. पूण ल्हानशीं धांवचीं कामां हांव करनच आसा. म्हाका उपगण जायना, म्हाका उर्बा भोगता, आतुराय भोगता. हेरांनी काम करता आसतना तांकां एक कुमकेचो हात दिवंक देव म्हाका तिशीं वचूंक प्रेरण दिता. हीं प्रेरणां खंय तावन म्हज्या सकुटुंबांत तावन म्हज्या आवय बापायन दिल्लीं, म्हज्या व्हडल्या भावा भयणींनी दिल्लीं आनी भगवन कुटुंबांत तावन सांज उजेल. सुतारी तो ताका लज दिसोना देवाच्या कुटुंबांत देवाच्या पुताक पोसूंक सुताराचें काम करना. ताणें तशें चिंतूंक ना. देवाक मानवत असली सेवा हांव करतां, ताका मानवत असलें काम हांव करतां. हेरांक हांवें कर्दींच्यो रुखाटाच्यो वस्तू बऱ्यो करून दितां असलें बरें मन. एका टायलरान जर बरें करून वस्त्र शिकयलें, हांव हेर सगळीं कामां म्हजीं यासाकपणाचीं कामां वावर आनी सेवा दिवनासतना ताच्या सांगता म्हजो थोडो वेळ हांव भुरग्यांक, पाद्र्यापांक, ब्रादरांक, हेरांक केस कातरूंक वापरतां. म्हजो हो वेळ म्हाका कितेंच उणेंपण दिसना. म्हाका व्हरतो एक संतोश हांव हेरांचे केस कातरता आसतना
तांच्या तकलेक एक सोबाय दिवचे एक भाग, तांचे सांगता 4 शब्द मोगान उलोवचें, तांकां इल्लें समजून घेवचो एक वेळ, तांचे सांगता करसूंचो तो वेळ. तशेंच कोणाकी खंयच्या करचेक पावोवंक आपयतना, विसारतना, सेवा विसारतना देवूच म्हाका एक आपोवण दिता, भाग दिता म्हणल्यार उर्बेन मुखार वेता. आनी अशें म्हजें जिवीत संतोश भरीत सेवेच्या एका स्पिरितान भरिल्लें देवान तें दिल्लें म्हूण चिंतून म्हाका म्हजें हें सारकें जिवीत आनी दिसपडतो वावर करूंक देवान दिला एक उर्बेस्त काळीज. भाव भयणीनो, सांजे मुखांतर आमी असलें काळीज मागया. आनीक काम वजें न्ही, सेवा करना. हेरांक हांवें देवाचो मोग वांडचो, देवाचें बेसांव वांडचें, देवाचें देणी वांडचें म्हणलें एक भाग म्हणलें समजून तृप्ती जोडया, धादोसकाय जोडया. सांजे देवाचो मोगाचो ताच्या पुताचो तो सेवक तो आमकां समेस्तांक असल्या उर्बेस्त काळजा मुखांतर आमचें दिसपडटी जावंक पुरो शिकाप दिवचें, जावंक पुरो गार्डनांत काम करचें, जावंक पुरो घर नितळ करचें, ह्या मेस्त्रींनी घर बांदचें, या रस्तो करचो, खंयचीय ती कामां जावं दी, घरा भितरलीं जावं दी, भायर जावं दी, ऑफिसांतलीं जावं दी, ह्या इस्कॉलाच्या संस्थांतलीं जावं दी, हर एक कामां देवाच्या सोडवणेच्या कामांतलें एक भाग. आनीक देवा सांगता हांव ताची सृश्टी आनीक सोबीत करता, म्हाका तो अवकाश दिता. ताका मानता तसलें एक वावराचें प्रामाणीकपणाचें सेवेचें जिवीत जियोवन जेजून निमाणें जेवणार म्हाका एक देख दिल्या हेरांची सेवा करूंक, मेळें काडूंक, नितळाय हाडूंक, देवाचें बेसांव हाडूंक असलें भाग सदांच तो फावो करून दी. सांजे आमा समेस्तांक प्रेरणा दिवन दी. आमेन.